फोंडा खांडेपारा केरियांत रावप्यांक फाटल्या 7 म्हयने सावन पिवपाच्या उदकाचो गंभीर उणाव जाणवता। लागींच उदकाची टाकी आसली तरी हेर वाठारांनी तें उदक पावता, जाल्यार ह्याच वाठारांत लोकांक उदकाक लागून संघर्श करचो पडटा। गांवांत रावप्यांक खूब पयस वचून कोळशो भरून उदक हाडचें पडटा। खंय उदक वेळार येवं वा ना येवं, पूण तांकां बिलां मात वेळार येतात। पळयात उदकाक लागून लोकांचो वनवास। पावसांतय लोकांक उदकाचो उणाव भासपाक लागला। कांय वाठारांनी लोकांक पिवपाचेंय उदक मेळना। बोरी थळाव्यांनी उदक नाशिल्ल्यान संबंदीत खात्यान मोर्चा काडिल्लो, पूण कांयच फायदो जालो ना। फोंडा दुर्गा भाटांतले थळावे उदकाच्या उणावाक लागून मुखेलमंत्र्या कडेन पावले। ताकतिकेन सुटावो दिवपाचें उतरय ताणें दिल्लें, पूण अजूनय कांय सोक्ष मोक्ष लागूंक नाशिल्ल्यान लोक बेजारल्यात। हो उदकाचो उणाव असोच वाडत वयतलो? केन्ना तरी लोकांक सुस्कार घेवपाची संद मेळटली काय? लोकांक प्रस्न पडला। आमकां आतां उदक येना 7 म्हयने जाले। आतां आमी कितें करपाचें? आमी आतां लायन घातलो, फसफस करून वारी येता, पूण उदक येयल्यार काय आमकां चिमटीभर उदक येना। 7 म्हयने जाले आमकां आतां। आमी कितें करपाचें? बिल येता? बील येता म्हणून वारी येता, पूण बील बेश्टी येता। उदक येवन अशें वारी हे येना, बील बेश्टी आमकां येता वाऱ्याचेर। पण उदक येना उदक चिमटीभर येना, वाऱ्याचेर बील येते आमकां, फक्त उदक येयल्यार के पायपलायनीन फक्त वारो येता। पायपलायनी फक्त वारो येता। दोन उदक इल्ले हाडले म्हणून पावता ते आतां उदक न्हावपाक जाय, वापरपाक जाय, कपडे धुवपाक जायना न्हू उदक हाडपाक। कितले फावटी मारचे पडटा वयर 4-5 फावटी तरी मारूंक जाय। जमत ना न्हावपाक जाय, मागीर कपडे धुवपाक आयदनां धुवपाक सगळे व्हरतले वयर तळ्यान, आनी तळ्यान कपडे धुवपाक आतां कितें रेडे बसता, गय रेडे बसता, एकट्याक वचना, 2-3 जाणां आमी रेडे वयता। आसा हांगा? हय, गय रेडे आहा, 5-6 जाण आहा मोठे मोठे, बसता न्हू एकट्या वचना रानांच्या। म्हणून आमी कितें करता, 2-3 जाणां वयता सगळ्यां वांगडा वयता, एकटी जाता या मुगो म्हणून तळ्यान त्या वयर। मेळ तुमी PWD बीन कोणा मेळ्ळी वचून? सद्या म्हटलेलें तेंच्यांनी सांगला। आतां कितें सरकारा कडेन कितें मागणी? आमकां उदक जाय म्हणून, आमकां उदक जाय न्हू। आमच्यात आमी उदकाक तेंकोना सांग, आमकां उदक ना। आमच्या हांगासून सगळ्या वयर वयता, सगळ्यांक उदक व्हरता, आनी आमकां तळे काडचें पडटा उदका लागून। आमकां उदक जाय, आमकां मेन म्हणटा तें उदक। तेन्ना आमकां 6-7 म्हयने जाले उदक ना। फकत 4 उदक येता, ते रातचे संक वयता म्हणून सगळे वारे। आमी हांगा तळमळटा, बायलां आसा ती आतां बायलां कडेन कशें उदक हाडपा जायना, तेन्ना सकयल रानांतल्यान वयचें पडटा, आनी त्या तळ्यान गवरेडे बसता, कुत्रे बसता, आनी तें उदक हदूळ आमकां पिवचें पडटा। मागीर तरी आतां जाय म्हटल्यार हाडचें पडलें आमकां उदक तें, म्हणून आमी हाडटा आनी तें पिता, आनी हे पळय त्रास काडटा। ती वयर मेन लायनीक ते पायप लायन आमकां दिल्ली, ती आतां उदकच पावना आमकां। म्हळ्यार 6-7 म्हयने जाले आमी हे त्रास काडटा। एक्चुअली केन्ना चालू करता? पंच कोण तुमचो? पंच आमचो हो न्हू खांडेपारचोच, आतां वा जॉन पेरेला। जेवणाक मेळ्ळे तुमी जेवणाक? जेवणाक बी सांगलेलें आमी, आमकां उदकाचें हांगा त्रास जाता म्हणून। मग तें कांय कानार बिनार टायमींग केन्ना उदक येवपाचो? टायमींग आमकां सारकें 4 येता। बरें, नळ चालू केल्या उपरांत कितें वारेच सगळे येता। नळ उदक 4 येता, ते चालू जर केले जाल्यार सगळे वारे ठेवून भरून उदक येयना। बिलां व्हडली हजारांनी बिलां येता, ते आमी वचून फारीक करता हितातले कोणाक। आमी विचारपाक गेले जाल्यार ना तुमकां बिलां येतलीच न्हू अशें म्हणटा ते। मागीर 2-3 दीस पयलीं म्हाजे कडेन काही बायलां आयली घरा कडेन की अशें आसा, आमी पंचायतीन गेली, आमी PWDन गेली, पण आमगेलें कांयच जायना, आनी 7 म्हयने जाले तांकां उदकूच ना। हांव सामको शॉकाद जालो, कित्याक हांगासरल्यान 100 मिटराचेर कुट्टी PWDचो प्लांट आसा, जो तिसवाडी फोंडा उदक सप्लाय करता। हांगासरल्यान एक 200 मिटराचेर मेन टाकी आसा, जेचें उदक उसगांव वयता, वागुर्म्या वयता, मुड्डेर वयता, खांडेपारा वयता, कुट्टी वयता। आनी हांगासरल्या ज्या टाकी आसा त्या सायडीकच्या घरांनी 10-12 घरांनी उदकूच ना 7 म्हयने। पूण हांव शॉक जालो। म्हणटकूच मेन म्हणजे कितें आसा, 2 टाकयो लागीं आसा, आनी हांगासरल्या वाड्या वयल्या उदक ना म्हटल्यार मोठी अजापाची गजाल। बरें, हांव म्हणटा कितें 2 वरां तरी येवपा जाय आशिल्लें, तेंय बीन ना। आनी प्रॉब्लेम हांवें जेन्ना येईक फोन मारलो तेन्ना येई म्हाका म्हणटा की 150 मिटर पायपलायन उरल्या घालपाची। 150 मिटर जर पायपलायन जर उरल्या न्ही, तर कित्याक लागून उरल्या? लँडलॉर्डाचो कोणाचोच प्रॉब्लेम ना, NOC जर कितें इश्यू आसा तसलो कांयच इश्यू ना, जाल्यार खंय तरी हांकां असलें राजकारण चलता काय, तेंचे मुद्दम हाल केले वयता काय, हो एक मोठो प्रश्न आसा। कित्याक ह्या जाग्या वयल्यान 45% गोंयच्या लोकांक उदक वयता, आनी त्याच वाड्या वयल्या लोकांक उदक ना कितें। सो हांवें एक सांगलेलें की ती पायपलायन जी आहा पळय न्ही, ती फुडें तुमी काडून घेवची, आनी फुडें कॅरी ऑन करून तांकां उदकाची सोय करून दिवची।
चारांक तांकां उदक येता अशें ते म्हणटा ते, पण उदक येना, फक्त वारें येता आनी एक म्हयन्यात जे बील तांकां येता म्हणजे ते वाऱ्याचें येता, उदकाचें न्ही. कित्याक आतां आमी मुद्दम नळ चालू करपाक पळयलो पळय जाल्यार नळ चालू करतकूच उदकूच कांयच ना आनी चारांक खंय तांकां फक्त वारें येता, उदक येना. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.